आम्ही पोंपुर्बा स्प्रिंग स्वदेश दर्शन 2.0च्या अंडर जे कामाक घेतिल्ले ताजे इन्स्पेक्शनाक आमी हांगा आयिल्ले. आमचे बरोबर आमचे ह्या मतदारसंघाचे आमदार ॲडव्होकेट कालूश आमचे बरोबर आसात, गोखलो बाकीचे ग्रामस्थ. आमी आयिल्ले बेजिकली 23 जून पर्यंत हो कंप्लीट करपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो आनी डिपार्टमेंटाकूय सांगिल्ले. इलेक्शनाच्या मदीं इश्यू जाल्ल्यान आनी दोतोरान फाटीं तो विशय घेतिल्लो, ताजे खातीर हो एक डेडलायन घेवन आमकां सोंपोवपाक जाय आनी लोकार्पण करपाक जाय. एक आल्दोनचो एक सारको म्हत्वाचो जागो जे हातूंतल्यान जाणटे नेणटे भुरगे सगळे येता आनी वापरता, ते लोकल्सांक तशेंच टुरिस्टांक दोगांकूय वापरूंक मेळ्ळो जाल्यार इन्क्लुझीव जेन्ना आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा जाल्यार एक अशें हें स्थान जातूंतल्यान लोकल एम्प्लॉयमेंट तयार जातले, लोकांक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी मेळटल्योच, प्लस लोकांक एक बरो टुरिस्टीक स्पॉट मेळटलो. आज लोकांक नेचरा बरोबर रावता आसतना असल्या जाग्यांक अस्तित्वात परत हाडप आणि पूर्ण तरेन रिनोवेट करप विथ द रिक्वायरमेंट, कॅफेटेरिया जावं, विविंग स्पॉट जावं, टॉयलेट ब्लॉक जावं, चेंजिंग रूम जावं, स्वता जंय स्प्रिंग आसा ती पोंपुर्बा स्प्रिंगेचे बरें ब्युटिफिकेशन जावं, हे सगळे अस्तित्वात काम चालू आसा. कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आनी आमच्या डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियरा कडेन उलयल्ल्या प्रमाणे तांणी आनी एक 30 दीस मागल्या की ते सगळे कंप्लीट करून दिवपाक. आमचे ध्येय आसा की आल्दोना मतदारसंघान हे एक हॉलमार्क प्रोजेक्ट ज्यातूंतल्यान एक बरो प्रोजेक्ट तयार जावपाक जाय आनी पूर्ण खात्री आसा की टायम बाउंडान आमी कंप्लीट केलो जाल्यार बऱ्या तरेन हो प्रोजेक्ट फुडें वतलो. आयच्या दिसाक आमी पूर्ण तरेन हे कितें चेंजीस जाय, कितें खंय फास्टन करपाक कितें डिसिजन मेकिंग जाय, आमचे बरोबर आमचो MD बाब कुलदीप आरोलकर आसा, ताणें ताच्या टिमी बरोबर सगळी नोंदणी घेतिल्ली आसा आनी आमचो प्रयत्न आसतलो की जाता इतले बेगीन 15 ऑगस्टाच्या पयलीं ही सुवात आमी इनॉग्रेट करून लोकार्पण करतले, जातूंतल्यान मुख्यमंत्री एखादी आसतलो हे करपाक, आमचे इनॉग्रेशन करपाक आनी बऱ्या तरेन हो प्रोजेक्ट फुडें लोकांक मेळटलो हे पूर्ण तरेन खात्री बाळगिता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. रोहन बाबान सांगला त्या प्रमाणे आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिझम की त्यांना लास्ट इयर आमी ते फाउंडेशन स्टोन घाल्ले फॉर रिनोवेशन आनी हांवें ताका सांगला पासून हें आतां काम सडनली स्लो जाला. ते म्हणटाले लेबर ना म्हूण देखून तेन्ना इन्स्पेक्शन घेयले सगळे फास्ट ट्रॅक करपाक आनी जाग्यार हाडपाक सगळे थोडे चेंजीस पासून तेणें सजेस्ट केला आनी थोडे प्रश्न विचारले, ताका क्लॅरिफिकेशन मेळोवन मागीर तेणें सजेशन दिलें कितें करपाक, कित्याक टू लिव विथ नेचर म्हूण तें आनी टू हॅव दॅट फील ऑफ हेरिटेज विथ नेचर म्हूण तेणें एम्फसीस दिला. आनी हांव खूश आहा की तेणें सांगला ते पासून झोरिको पासून कितें चेंजीस करपा आहा ते सिंकाचे पासून लॉकडावन कर आनी फकत गीव that look of that urban or that rural look of the village and of its antiquity along with vibing with the background and the history and the ecology. So त्या पासून बरें जाला. Any toilet block, cafeteria and the resting room तेजे पासून रिव्ह्यू घेतला आनी हांव खूश आहा की तेणे डिमांड केला की बिफोर 15 ऑगस्ट रेडी जावपाक जाय म्हूण. सो आय एम होपफूल ते बेगीन जातले म्हूण रेडी आनी बेगीन ते बेगीन बिफोर 15 ऑगस्ट वी शूड हॅव दिस इनॉग्रेशन. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.